म्हायती तंत्रज्ञान खातें गांव पेड्ड्यार ग्रामीण मित्र नियुक्त करतले. ज्या सेवां खातीर लोकांक सरकारी कार्यालयांनी व्हाणो झरोवच्यो पडटा ती सेवा हे ग्रामीण मित्र गांवगिऱ्या वाठारांतल्या घराघरांनी वचून लोकां मेरेन पावयतले, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. मुख्यमंत्री आनी IT मंत्री रोहन खंवटेन गांव पावण्यावेल्या उद्देजका बरोबर संवाद सत्र सादलो आनी ग्रामीण मित्र जावन विविध सरकारी येवजण्यो दारादारांनी पावोवपाचो उलो ह्या वेळार मारलो. म्हणजे आमच्यो 179 सर्विसीस आसा, आमी एड करून त्यो 225 जातल्यो. सगळें सरकाराचें काम, सगळें हांव सांगता परत आं, हें तुमच्या कडल्यान जावपाक जाय ऑनलायन पद्दतीन. लोकांक गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसांत येवचें पडपाक जायना. आजुनूय आमी जी कामां ऑनलायन पद्दतींत ना ती ऑनलायन सुरू करपाची आमची तयारी आसा. मॅक्झिमम कामां हीच न्ही, ही तर आमी आमची म्हटली. त्या खातीर हांवें सांगलें तुमकां, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या वेरियस डिपार्टमेंटांनी वेरियस प्रोग्राम्स आसा. तुमी सर्च करून आजुनूय बी, म्हणजे आमी टायम टू टायम जे रोहनान म्हटलं, आमी अपडेट करीत रावतले, आमी तुमच्या कडेन इंटरेक्शन करीत रावतले. तुमकां दिसलें की बाबा हो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो फॉर एग्जाम्पल रुरल मिनिस्ट्रीचो प्रोग्राम आसा, आमी इजिली तो इम्प्लिमेंट करूं शकता सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर, तुमी इजिली तो इम्प्लिमेंट कसो सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर करपाचो हें जर तुमी ठरयलें जाल्यार आमी सगळ्या लोकां पर्यंत पावपाक शकतले. तो कार्यक्रम घेवन आमी फुडें वचपाक शकतले. म्हूण तोय कार्यक्रम तुमच्या मार्फतूच आमकां इम्प्लिमेंट करपाक जाय. म्हणून हांवें म्हटलां की जॉयंटली आमी अशा पद्दतीचो एक सिटीजन सर्वीस सेंटर हें खूब बरें चलोवंक शकता आनी which will be the role model in India, देशांत रोल मॉडल जावपाक शकता. आनी आतां पर्यंत स्वयंपूर्ण गोंय हो कार्यक्रम ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान रिकॉग्नायज केला स्वयंपूर्ण मित्रांच्या वतीन. त्याच पद्दतीत म्हणजे गोंयचें सिटीजन सर्वीस सेंटर हे आमच्या ग्रामीण मित्रांच्या वतीन, व्हीएलईच्या वतीन आमी परत एकदां ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान आमकां रिकॉग्नायज करपाक जाय. त्या खातीर आमी जॉयंटली काम करपाक जाय. पयर फाटीं आमकां मुख्यमंत्र्यान सगळ्या तालुक्यान धाडले, सो म्हाका सालसेटेन वचपाक जो अनुभव आयलो. Common problems, small problems, if not settled in time, become big problems. आनी common problems, if they have to remain so small problems, then they have to be settled within that particular time. आनी ते टायमाचो आदार घेवन समज कोण मनीस वता आपलो प्रॉब्लेम घेवन, ती प्रॉब्लेम समजून तातूंतल्यान वाट काडप हें आमचें काम आनी आमचें कर्तव्य. तें करता आसतना तुमचो हातभाराची गरज आसतली.